म्हणजे गांवाची ही आमची सिस्टम आसली, पद्दत आसली. म्हणजे प्रत्येक मनशाक जगोवप एखादो गरीबांतलो गरीब मनीस सुद्दां आपल्या चलयेक किंवा चल्याक लग्न करतलो गांवची बरोवश्या दियान. कोण तरी अयेर दितलो, कोण तरी आपल्या मदत करतलो. म्हणजे बिंदास्तपणे लोक जगताले. हीच आज कशें ना, आज आमी 4 पयशे आयले, आमी मनीसपण सांडत गेले, गांवचे गांवपण सांडत गेले आनी आमच्यो गरजो वाडत गेल्यो. म्हणजे हांव एक सादें घरां रावत आसा जाल्यार हांव बंगलो बांदपाक विचार करता. म्हजे कडेन धाकटी गाडी आसा जाल्यार हांव व्हडली गाडी घेवपाक सोदतां. केन्ना केन्ना मागीर ह्या सगळ्या पगाराच्या हातूंत आनी तातूंत म्हजी गरजो भागोवपाक आनी ते रीण फारीक करपाकच हांव गेलो. आनी त्यामुळे गांवांक एखादो मनीस जर फाटल्यान उरलो आसत जायत न्ही, ताका 5,000 10,000 किंवा ताका मदत करपाचें आसून आमी विसरले. आज परत आमी काणकोण भागांतल्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तीच भुमिका घेवन म्हणजे तो प्रयोग आमी सुरू केलो, फाटल्या वर्सा सुरू केलो. आनी फाटल्या वर्साक आमी लागीं 20 घरां बांदलीं. आतांय आमी बांदप चालू आसा. आनी लागीं ह्या सगळ्या कंत्राटांत 1000 कार्यकर्ते आमचे आज व्हॉलंटियर रजिस्टर जाल्ले आसा. म्हणजे स्वयंस्फूर्त वचून काम करता. म्हणजे एखादें घर बांदपा आसत ती जाल्यार एक दिसा आमी पुरा गुन्यांव बांदून मोकळे करता. अवघे घर बांदपा आसत जायत न्ही, आमी स्ट्रक्चर जें आसा न्ही 8 दिसां भितर तें स्ट्रक्चर बांदून आमचें फिनीश. म्हणजे जवळ 70-80 स्क्वेअर मिटराचें ही. आनी हें जें काम चल्लें आसा की आमी लोकांक अपील करतले, बऱ्याच लोकांक वेगळे हांव पयशे आसा म्हूण करिना, की तातूंत आमी लोकांक सांगलें तुमी 1 रुपया दियात आनी आमकां मिनिमम 1 रुपया, जाचे कडेन पयशे सदन आसा, जाचे कडेन 4 पयशे आसा जाल्यार तो म्हाका आमकां 1 रुपया तरी मिनिमम आमकां रुपया. अर्थात तो आमकां 1 रुपया दिता अशें ना. जाचे कडेन सदन आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो आज ताजी अशी मानसिकता वाडलेली आसा जो 5,000 दिता, 10,000 दिता, 1 लाख दिता, 2 लाख दिता आनी केन्ना केन्ना एक घराचोय तो वेले आशिल्लो खर्च आसा न्ही तो दिता आनी आमी तें घर बांद अशें आमी तुमी सगळें घर बांदत म्हाका अशें तरेन चल्लेलें आसा. आनी त्यामुळे आज केवळ काणकोणचेच न्ही, काणकोण भायर सुद्दां जे लोक आसा न्ही आमी सांग्याक घर बांदून घेतलें आसा. हल्ली तुमी धारबांदोड्या वचून आयकलें आसतलें, हल्ली आमचे केप्यांक वचून आयकलें आसतलें. आज आमचे म्हणजे हांगा ह्या भागांत प्रियो भागांत म्हाजें व्हॅल्युएशन खूब अशें म्हणजे खूब वेळ आमी बसता उठता वचून. म्हणजे तांच्याय तकलेन केलें आमी थोडेसो तुका सपोर्ट करता आनी जर अशे प्रकारची घरां आमी कित्याक बांदची न्ही असो विचार सगळ्या कार्यकर्त्यांक मदीं आयलो. तांकां सांगलें थोडोसो आर्थीक सहाय आमच्या ह्या सगळ्यांक तुमकां दिता आनी तुमी जर ह्या बारीक मनशांक जर मदत करपाक शकले जायत न्ही. आतां हेंच घर आसा, आज आमी जवळ लागीं 7 घरां पयलें, हें 7वें घर पयलें. म्हणजे खऱ्या अर्थान त्या लोकांक घराची गरज आसा आनी लोक अत्यंत म्हणजे कोण विडो आसा, कोण डिजेबल आसात, म्हणजे तांकां फुडले 5-10 वर्स गेल्यार सुद्दां तांकां घर बांदनेच शक्य ना अशे तरेचे स्थितीचे लोक आसा. म्हणजे जर हांव म्हणटा कशें आमी जर अशे सगळे गांवचे कार्यकर्ते म्हणजे ह्या प्रियोळ भागांतले दर्यांतले किंवा फोंडे म्हालांतले किंवा सांगे म्हालांतले काणकोण म्हालांतले अशे जर स्वयंस्फूर्त अशे लोक जर येवन जर काम करपाक लागतात न्ही गांवांत तो खंयचोच मनीस ताणे फाटल्यान उरूंक शकना. त्यामुळे आज ह्याच कंत्राटाची चर्चा आमी करपाक आयिल्ले.